आज आम्ही हांगा मेस्तावडा बुटेभट भागान गटराचें काम स्टार्ट केलां आनी MLA लेड फंड म्हणजे हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर जाणें आमकां सगळ्यांक एक एक अडेज कोटीचो फंड दिल्लो. हाजे पयलीं हो फंड MLAक असो मेळनाशिल्लो. म्हणजे अशी बारीक बारीक जी कामां आसता जंय कौन्सिलर पावूंक शकना थंय आमी पावप हाजोच ताजो उद्देश आशिल्लो आनी ताज्या अंतर्गत आज आमकां ही कामां स्टार्ट करपाक मेळ्ळी. आतां रोखडेच दुसरे कडेन आमी खारवाड्यार एक काम स्टार्ट करता अशेंच 15 लाखाचें हें एक काम आसा. सो एकंदरीत आमी टोटली वास्को भितर खंय खंय भागांनी आमकां पावपाक मेळना थंय आमी पावपाचो प्रयत्न करता. आनी हाजे पयलीं बी आतां जशें गिरीशान सांगलें आज खूब भरपूर कामां ह्या वॉर्डान जावपाची आसा. बाकीच्याय वॉर्डांनी कामां जावपाची आसा. स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स टेंडर जाला तो सुरवात जावपाचो आसा. अशें करून टोटली सगळ्या कडेन रस्त्याचें काम पसून हें तुमी पयलीं आमी करून घेवना हें खरें पास जाल्लें आसा पूण आमी करूना कित्याक हांगा सिवरेजीचें काम चालू आसा. थोडो त्रास लोकांक जातलोच. खंयचेंय काम जेन्ना सुरवात जाता तेन्ना लोकांक त्रास जाताच पूण मातसो कळ सोंसची. सिवरेज ही 30-40 वर्सां हांगा नाशिल्ली आनी कोण शेतान सोडटालो कोण गटरान सोडटालो तांचीय मिस्टेक नाशिल्ली. सिवरेज सिस्टम ना म्हणटकूच लोक खंय सोडटलेच रावता म्हणटकूच सोडटलेच. सो ती समस्या दूर करपा खातीर आमी सिवरेजूय हांगा पंपिंग स्टेशनाचें काम चालू आसा. सिवरेज पायपलायन घालपाचें काम चालू आसा. सो एकंदरीत ह्या वॉर्डान जशें गिरीशान सांगलें आनी कामां ह्या वॉर्डान जावपाची उरपाना आनी त्या खातीर हांव गिरीशाचेय देव बरें करूं म्हणटा की तोय इंट्रस्ट घेवन कामां करता. आमच्या सरकाराचेय देव बरें करूं म्हणटा आनी मुद्दम सांगूं सोदता की पयले फावटी आमी ह्या कौन्सिला भितर केन्नाच भेदभाव करूना. आमी 25 कौन्सिलरांक तो ऑपोजिशन आसूं रुलींग आसूं खंयी आसूं आमी सगळ्यांक पयशे आनी इक्वल पयशे दिल्या. कित्याक हांवूय कौन्सिलर आशिल्लो गिरीशूय कौन्सिलर आशिल्लो आनी आमी कितें हाल भोगल्या रिवेंज पॉलिटिक्स कशी आसता हें आमी पयल्लें आसा. सो तें लोकांक जावचें न्ही कित्याक आमी रिवेंज कोणाचेरूय घेता पूण ताजो लॉस जाता त्या पब्लिकेक जाता. सो ते पब्लिकेक लॉस जावपाक ना. आमच्या झगड्या भितर पब्लिकेक लॉस जावपाक ना म्हणून एकूच उद्देश धरून आमी सांगलें की ह्या ऑपोजिशन म्हणटा तें आनी तुमी हें करनाका सगळ्यांक पयशे दिया. सगळ्यांच्या वॉर्डान कामां जावनी. सगळ्यांच्या वॉर्डान कामां जाली की लोकांची कामां जातली आनी त्या खातीरूच हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या कौन्सिलराचे बी तेय बी एकजुटीन काम करता बरें काम करता. वास्को भितर भरपूर कामां आमी घेतल्या हातान आनी आतां पावस काबार येतकूच तुमकां दिसून येतलें कितलीशीच कामां हें जातलीं. सो वास्कोकारांकूय दिसतलें की खंय अरे इतली कामां कशी सुरवात जाल्या काय म्हणून. सो एक वेगळ्या प्रकारचें वातावरण आज वास्को भितर आसा. ताच्या खातीर आमचे सगळे मंत्री आनी आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर हांचो पूर्ण पाठिंबो आमकां सदांच आसता आनी त्या खातीर ही कामां जावपाक पावता. वास्को कशें आसा वास्को एक वॉर्डान 4000 वोटर आसा. म्हाका दिसता 4000 आनी एका वॉर्डान 2000 आसा. एका वॉर्डान 2500 आसा. एका वॉर्डान 3000 आसा. सो बॅलन्स ना. खंयच्या हातून एक सिमिलॅरिटी ना. सो आमी ऑनरेबल CMाक सांगिल्लें की 2 वॉर्ड वाडय आनी करून आमी सगळ्या कडेन बॅलन्स करूंक शकतले वेवस्थीत. A क्लास म्युनिसिपालिटी आशिल्ल्या कारणान ते 2 वॉर्ड वाडयल्ले आसा. नोटिफिकेशन जातकूच खंयचें वाडोवप कितें तें आमकां रोखडें कळटलें आनी ताजो फायदो नक्कीच लोकांक जातलो. लोकांक जितले बरें सर्वीस आमी दिवंक शकता तितले लोक हॅपी जातले दिसता म्हाका आनी त्या खातीर हें वाडयल्लें आसा.